गुड मॉर्निंग किशेन सगळीं. सो आम सगळीं आहाय बरीं आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करपा येयलां किचनान. आतां कुकिंग करूं येयलां आनी हांव लिंबू सोडा करता. आतां बाजरां आसाय केसली गरमी बाजरांक नाक जाता. 1-1.5 वरां आलो म्हळ्यार अशें नाक जालें. आख्खे घाम अशें न्हांवपा टायम जाला. सो आमी वाटेर येता तेन्ना लिंबू मुठो आसलेले सोडा घेवन येयले लिंबू सोडा करपाक. चल सोडा लिंबू सोडा करता. नुस्त्या बीन हाडलां आयज जायतें. चड दीस जाले आमी इश्ना आलो न्हू थिंगा आसलेलीं तेका लागून आतां हाडलां सगलें येपार. सायचो ताण लागलो आहा. हांव आतां कुकिंग करता. सो ते नुस्तें न्हू काळी म्हणटाय ते हाडले. सो तेंचे हांव ग्रीन कलर ग्रेवी करता. ओके आनीक हें करता रायस करता आनी लॉकी आहा कोकण तेजी हांव भाजी करता. माय थिंग बसोन टीव्ही चोयता. मायक दिल म्हणटा चोया मागीर कितें म्हणटा ती लिंबू सोडा तेगे आन्सर बरो आसता. नुस्त्या कितें हाडलें तें दाखयता तुमकां. जे काळे ते हाडला सामकें क्लीन कोन्न बीन हाडला. प्रॉन्स हाडले आनी कुल्ली हाडले आनी हें चिकन मोटू हें गेलें चेरी गेलें. सो तें तेका बॉयल कोत्ताय. बरें आई हांव पिता. आमी पिताय सगलीं. चेस कितें सांग. बरें पियोंक थंडी न्ही गरमे न्ही काय थंडी बरें गे गरमेक बरें बरें ना गोड टीव्ही लायली हांवें दांदी मातशें मांड रे. ती गेली पिताय बरें दिसलें सामकें. देंव तें कोटा थंड सामकें पोटालें थंड जालें. सासूबाई गेलो बरें पडलें. सो हांवें कोथमीर घेयल्या एक बंच येसो हल्दी पावडर जीरा 10 मिरी घेयल्या हांवें तिकी घेयल्या 8 क्लोव्स घेयले आनी टॅमरीन बॉल घेयलोलो 1/2 इंच हें घेयलोलें आलें आनी 10 इंच गार्लीक आनी 3 ग्रीन चिलीज ते हांवें मागीर मसाला वांटिला आनी आतां तेंचें फोण्ण घालता. हांव फोण्णां तेल घायलां कांदो आनी मागीर टोमेटो घालतलें. ओके आनी तें फोण्ण भाजतलें आनी नुस्त्या मोटू हांवें मीठ लायन दवरलोलें पयलेंच. ओके सो तें मागीर आतां हें टोमेटो हें जाल मोटरी न्हू तितून थोडेंशें मीठ घायलो हांवें आनी मसाला घालून मातशें भाजिता. ओके आनी तें मिक्सरा उदक घालून तें हांवें ग्रेवी एश केल्या प्रिपेरेशन. ओके आनी तें मागीर एक पाट शिजोल मोटरी न्हू बरें कोतू मातशें शिजपा जाय. एक पाट बॉयल येयली मोटरी मागीर हें फीश हांवें घायलां. ओके एड केलां. टेंडर जाल मोटरी मागीर बंद करपाचें. धांपून दवरलो तें हांवें कूक करून. फीश म्हणटा तें रोखडें कूक जाता न्हू सो तेका लागून चड टायम वचना आनी मीठ बीन जाय जाल्यार मागीर एक्स्ट्रा एड कोराय. ओके सो आय होप तुमकां ही रेसिपी लायक जाला आसतो म्हूण.
आनी मगे ग्रेवी रेडी. रिव्ह्यू दी म्हाका. बरें जालें न्हू. वासाचेर बरो टेस्ट येयल्यास दिसला. वास घेवन बरो दिसलें. बरें जालें. मागे रिव्ह्यू घेया. आवयनी नुस्त्याचो हेगे हा न्ही केस जालें तें सांगू. बरें जालां हय नुस्तें. कसलें गे नुस्तें तें? हो ना काळे काळे अर्जुनूय बरें जालां. हिरदून न्हू तें. एड चोर न्हू तें भाजी ती कोकण दुदयाची. चल आम लंच करते मागीर मेळटा तुमकां. ओके. कितें जालां? हा? वयर वचना आतां रात जालें मुगो. चोय चोय वयर काड म्हणटा मागीर वयर व्हर म्हणटा टॅरेसीचेर चोय गे. हिंगा चोय कितें करता चोय. चोय चोय कितको वयर चडटा चोय. वय रे कावगा न्हू. काळोख जाला आतां. यो चोय थिंगा टॅरेसीचे हात काळोख जाला चेरी. यो हात नाका यो. तो जोड हा कितें दवरूंक कोणी ना. नाका यो भितर यो. यो चे मागीर आपयता. यो बरें यो आवय हांव घेता दोस्ता तेका दोन नाका तूं. हय चेरी वय रे सारको हांव घेयना नाका गो यो यो. हांव येयलो हाले यो हालो रे यो यो बरो ना यो म्हळ्यार बेगीन. हांवें ती बी जाय चोय. तो बरी करा. अरे पडटलो. ओय आदाया यो आतां गावपान ना पडटलो तूं. यो यो तो आतां व्हर म्हणटा. बिचारा पळयताय आवय कितें नाता म्हाका नाता दिता. आमची टीव्ही येयले मरे आयज काय बरें जालें आमी आनी कांतार बरें दिसता म्हणून तो म्हणटा. सो गाईज आतां व्हिडिओ एंडींग घेवपा आयलें. तो आतां न्हांवन येयला. हांव आनी माय न्हांवलें आतां तें उरलां न्हांवपाक. हांव एडीट कोत्तालें व्हिडिओ तेका लागून म्हाका टायम जालो. सो इवनींग टायम आतां. सो ही रेसिपी ट्राय कोराय. एश कोन्न जायत्यां कोत्ताय आसतली नुस्त्या ग्रेवी बी. हय कोत्ताय न्हू. हय सो बरी जालो ती आयज माय देखून पोत म्हणटाली बरी जालां म्हणून. आमी तितूनच येयलें. आमी नुस्तें आनी कसलें फ्राय बीन केलें ना तें आनी पिकल घेयलो गोडे लिंब्याची तितूनच येयलें. माय बीन बरी जालें. तेका सावयो तेश कोन्न ग्रेवी बी केल्यार लायक नुस्त्या बीन डिश्यो. हांव म्हणटा नुस्त्या तितू व्हड फॅन न्हू सारकें. म्हाका फ्राय आयटम म्हाका ग्रेवी बी म्हाका लायक ना. आनी काल जाय जाण मेसेज बीन कोण दोग तीग जाणां मेसेज घायलो की तुम दिल्ली कित्याक गेल्ली कितें जालें तुमी सांगलें ना पर्सनल आनी कितें. पर्सनल जाल्यार कित्याक दाखयलें दिल्ली वयताय अशें म्हूण. दिल्ली वचपा आमगे प्लॅन नाहलेलो तो अकस्मात जालो. तें रिगार्डींग मुगेलें कित्याक विजा मारपा पडली म्हाका एक. आनी एजन्सीन म्हाका अकस्मात सांगलें वच म्हूण. आनी ती आमगे अकस्मात प्लॅन जालें. आनी आमी खूंय भोंवपा आनी कितें करपा म्हूण नाहलें. हांवें तेका पयलीं सांगलें चोय दिल्ली आपूण येता म्हणपा लागलें पयलीं. हांव एकलो वचपा आहलो. हांव चड एशें तें कोन्ना खूंय अशें करून विजा मारपा ना खूंय वयत जाल्यार बॉम्बे देखून. आपूण येता म्हणपा लागलें. हांवें तें कंडिशन घालें तूं येता जाल्यार खूंय भोंवपा बिवपा खूंय ना दिल्ली सामकें हें क्रावड एरिया म्हूण थिंगा आनी भोंवपा बिवपा खूंय ना आमकां कांय खबर ना. आनी बॉम्बे म्हूण तूं एक 2-3 पावटी वचून येयलो हांव. पयलीं देखून जायत पावटी गेला. बॉम्बे एक वयलो ना अजून बॉम्बे. मरीन ड्रायव्ह बीन हय मरीन ड्रायव्ह हांवें बीन चोयलां एक पावटी. गेलो हांव राती भोसपाक म्हाका रावपा पडलो बरें पयलीं तें. आनी तेका लागून गेलो आमी विजा मारपाक. कोण तारवटी आहाय तेंकां खबर आसतलें आमगे केस केसो विजा आनी खूंय वचों पडटा आनी कितें तें. तेंगे भयणी आनी घराक बायले जावं पेरंट्सा तेंकां खबर आसतलें तारवट्यां कसले विजा आसताय ते. आमगे कितें जाता एक एक कंट्री चडटाय एक विजा मारता आनी कितें अशें करून आसता चालू आसता तें. सो तेका लागून गेलो आनी तें अकस्मात हें करूंक पडलें आमकां. लगेज बीन आमी रोप कित्याक घेवन गेलो घोडये आमकां रावपा पडलें जाल्यार पडलें म्हूण. एक पावटी ते विजा मारून मागीर नॅक्स्ट डे बीन आपयताय ते हें करपाक पासपोर्ट कलेक्ट करपाक.
म्हळ्यार तेणी म्हाका सांगलें की आमी धाडटाय म्हूण तुगेलो पासपोर्ट. मागीर हांवें आमगे एजन्सी एड्रेस बीन सगळें घालन दिलें. आतां तो पासपोर्ट थिंग येतलो. तेका लागून आमी गेलोलीं आनी तेका लागून ती खूंय भोंवपा आनी खूंय गेल्ले आमी एम्बसी गेले, विजा मारले आनी येयले. थिंगा आनी शूट बीन करूंक तो मेळना. एकटो गेलो हांव वचना. तेका थिंगा दवरलोलें, हांव एकलो गेल्लो ना. थिंग क्रावड आसता आनी जायत लायनी बी रावपा पडटा आनी मागीर तूं हिंगा राव हांव वचोन येता म्हूण. सो ते आनी कितें ब्लॉगींग हय कोताले आनी थिंग करपा मेळना. थिंग विडियोग्राफी जावं फोटो कांय करूंक मेळना थिंग काडपाक. एम्बसी सगल्यो तश्यो न्हू. सो तेका लागून विजा मारून येयले मागीर. पूण डेली ट्रीप कोतो आमी, पूण केदो कोतो ती खबर ना. हय. म्हाका एक्सप्लोर करपाक जाय न्हू ऑब्वियसली. चोयतो चोवपा जाय हें न्हू ते लाल किल्ला, हय दिल्ली चोवपा जाय. दॅट आग्रा एंड ऑल, ताजमहल बीन सगळें म्हाका हायलायट्स कितें कितें आहा तें चोयतोली. हांव एक पार्ट प्लॅन कोतोली तेदो श्योर. आनी हांव एशें कोन्न की ईच एंड एवरी ट्रिपा हांव इन्फॉर्मेशन हांव दितां. इट्स नॉट दॅट आय एम हायडींग समथींग, नो. हांवें मगे हांव खूंय वयता तितलें हांवें तुमकां दाखयलां कितें करून तें. सो हांवें तर डेली म्हज्यान जातालें स्कीप करपाक. स्कीप केलें जाल्यार आनी कितें कोतो हांव, तो येयना हें येयना कितें करून जातलें. मागीर ओके चल शूटूय करया म्हणलें. डेली एअरपोर्ट तरी चोयलो, डेली ट्रॅफिकूय चोयलें. सो कोण विचारलेलें हांव खंयचें एप यूज कोत्ता काय म्हूण फ्लायट टिकेट्स बीन बूक करपाक. सो एक्चुली न्हू हांवें हे पाटी मेक माय ट्रिपाचेर सावन बूक केलेलें. एमेझॉनाचेरूय सावन बूक कोता हांव. आनी हॉटेल बुकींग हांव अगोडा म्हूण तें एप आहा न्हू तेजेर सावन कोत्ता. आनी booking.com म्हूण एक एप आहा तेजेरूय सावन कोत्ता. आनी टॅक्सी बीन आमी ओला एप तो उजार केला तो ओला बरो. एप केला. सारकें रिजनेबल रेट आहाय तेजी. आतां तूं बेश्टे ड्रायव्हराक कोणाक कॉल करून थिंगा हें केलें न्हू ती हाडून रेट सांगताय तुका. हय सो ते एप आहाय ते उजार करूया तेंगे रोखडे येताय तेंगे. स्मार्ट सिटी तेशें कोन्न जाल्यार म्हाका लायक हय. जालें तेंगेलें. कित्याक एक तोंडार येता ती रेट दुसरी जाता, तोंडान सांगोत ती. आनी तेंगे थ्रू मातशें सवाय पडटा. आनी कट टू कट सारकें तुका सारकें स्पॉटार तुगे खूंय आहा थिंग येताय आनी मॅपाचेर सावन तुका पावयताय तें सारकें. तें आमकां बरें दिसलें. हय तें आमगे गोवाकूय येवूं जाय. आनी गोंय आजून कितें आयिल्लें ना तें त्रास जालें. जावपा न्ही. सो ड्रायव्हर्स बी प्रायवेट ड्रायव्हर्स बी आहाय ते जायत रेट सांगताय. हिंगा सगळ्या न्हू ते अशें हिंगा बॉम्बे जावं सगळ्या ते आपणागे रेट घाताय न्हू. हय आपणाक जाय ते भाशेन घाताय. आतां तुमी अशें करून एपा थ्रू बुकींग केलें न्हू जाल्यार सवाय पडटा. फ्लायट जावं हें कितें ट्रॅव्हल एजंट थ्रू केल्यार मातशें म्हारग पडटा. तेंगेले चार्जीस आसताय न्हू ते चार्जीस लायताय आपणाक. आनी एक ट्रस्ट एक बिल्ड जाता की हय रॉंग पर्सन न्हू कितें जाल्यार एप आहा तेंगेलो सेक्युरिटी आहा. सो आयज शार्ट आउट्स घेता हा. आयज शार्ट आउट्स न्हू 4 नांव आहाय. ओके फर्स्ट नांव कियाशा गोन्साल्वीस. ओके सेकंड शार्ट आउट गोज टू ग्लॅडन and third shout out goes to Anna Dias and fourth and last shout out goes to Lutz. So hope तुमकां लायक जाला आसता म्हूण. आनी प्लीज रागात जायना काय आमचेर. ओके कित्याक लागून तर आमगे मिस्टेक आहा जाल्यार प्लीज कमेंट कराय म्हाका सांगाय कितें हांव चुकलां खूंय रॉंग तुमकां कोणाक हर्ट केलें जाल्यार बीन. सो आय एम सॉरी फॉर दॅट. एंड रेसिपी बीन ट्राय करून सांगाय. आनी हे दिसान जायती रेसिपी आटो हांव कित्याक बॅक इन कुकींग मोड म्हणटाय तेशें कोन्न. हे दिसान बिजी आसलो न्हू तेका लागून. ओके सो डू लायक शेअर कमेंट एंड प्लीज सबस्क्रायब टू आवर यूट्यूब चॅनल. ओके गायज. आनी म्हाका न्हू मगे एक्चुली माम आहा तेणें म्हाका सजेस्ट केलोलें की प्लीज लोकांक सांग म्हूण सबस्क्रायब बटन कितको करपाचो. एक्चुअली तेगे मामाकू खबर ना कितकोन सबस्क्रायब करपाक. हय तो म्हाका सांगतालो पयर फोन केलो तेड्या आपूण सबस्क्रायब करनासतना चोयता हूय व्हिडिओ आपल्या हूय कळना हूय सबस्क्रायब आनी कितें सांगत काय पूण सबस्क्रायब कराय जाता. मामीन कितें दाखयलें न्हू तेका तें कितको करप जाण तूं अर्द्या खबर ना ती. आमगे चॅनलान नांव येता न्हू व्हिडिओ ओपन केलें मोटरी मिस्टर एंड मिसेस डिकॉस्टा आनी मागीर सबस्क्रायबर्स कितू आहाय ते येतायच. मागीर तेच सायडीन एक बॉक्स आहा सबस्क्रायब म्हूण आनी मागीर सबस्क्रायब केलें म्हणटरी बेल आयकॉन येता. बेल आयकॉन येयलें म्हणटरी ऑल नोटिफिकेशन्स मारपाचे. ऑल नोटिफिकेशन्स म्हणटरी मुगे व्हिडिओ जेन्ना येतले तुमकां नोटिफिकेशन तुमकां पयलीं कळटलें आनी मागीर तुमच्यान तें रोखडें चोवपा मेळटा. ओके थोडे खबर ना न्हू तें. हय सो तेणें म्हाका स्पेशल सांगलेलें मेन्शन करा म्हूण कितको सबस्क्रायब कोत्ताय तें.
सो सबस्क्राईब कराय ओके हय. आणि आनी अशें कोण मोग खूब दियाय मोग दियाय हय सबस्क्राईब कराय आनी आमकां खूब मोग दियाय. आणि वी ऑल्सो लव यू ऑल अँड थँक्यू मांयक बी तू मोग दिताय म्हण म्हाका एश कोन सदां ती तुमगे सगळ्यांगे मांय एशी एश हय. कोतारकी आनी ती थँक्यू. बरी हॅपी जाता आतां आमी हिंगेल्या तेका आमी टीव्हीचे व्हिडिओ घालून दाखयताय न्हू थिंगा जाल्यार थिंग मेळना तेंगे टीव्ही ना तेश कोन ते भाशेन ना तेंगेली. बाय गायज लव यू ऑल.